जागतिक पर्यावरण दिनाचा एक भाग म्हणून वन खात्यातर्फे रोपे आणि इतर औषधी झाडांचे मोफत वाटप करण्यात येत आहे। वृक्षरोपणाच्या आणि पर्यावरण रक्षणाच्या या कामात गोमंतकीयांचा सक्रिय सहभाग लाभत असून वृक्ष लागवड आणि वृक्ष संवर्धनास सर्वोच्च प्राधान्य देण्यात आलं आहे। यंदाच्या पावसाळ्यात अधिकाधिक झाडे लागावीत यासाठी शासकीय यंत्रणेबरोबरच राज्यातील सर्वच घटकांनी वृक्षारोपणाच्या आणि पर्यावरण रक्षणाच्या कामात सक्रिय सहभाग नोंदवला आहे। आम्ही हांगासर फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान आसा पेडणेम कंपास सो आमी ह्या झाडांचो लाभ घेवपाक गेल्या वी आर फ्रॉम आसगांव आनी आमी हांगासर घेतल्या तिकी हॉटेलां कोडुलीम सीताफळ आनी मालबेरी अशी आनी दुसरी झाड आसा जी खूब वखदी आसा। आमी मागता गोंयकारां कडेन की तुमी येवचें आनी हेजो हांगासरलो लाभ घेवचो सगळ्या झाडांचो। मॅम तुम्ही कोणतं झाड न्यायला आला? मला फुलांचं पाहिजे हां. होतं। मला मोगरे लय आवडतात हां आणि आपलं गुलछडी असलं आपलं ॲस्टर्स छोटे पौधे म्हणजे आपण फ्लॅटमध्ये राहतो तर ते कुंडीमध्ये लावत असतात। फॉरेस्ट डिपार्टमेंट ॲक्च्युली वर्सान एकदाच करता हांगा बट तितके अवेरनेस अशें लोकांक कोणाक कळना नासता compare other countries where there is no rains and no fertile soil they promote more than फॉरेस्ट डिपार्टमेंट ते वर्सान एकदाच करता न्हू तेच तितके लोकांक सगळ्यांक टायम मेळना ते झाडां सो इनिशिएटिव्ह आणि मातशे स्ट्रेंथन जावंक जाय अशें दिसता। ॲक्च्युली ॲटलीस्ट इयरली ट्वायस थ्रायस मॅडम झाडां घेवपाची कितें स्पेसिफीक रिजन? एनवायरमेंटाक बरें आमी झाडां कापतात म्हणटकूच खंय तरी लायल्यार बरें। तुम्ही आता खंयचे झाड घेतला? होप्स घेतल्या थोडे मेडिसिन प्लांट्स घेतल्या थोडे फ्रुट्सांतले घेतल्या। आणि तुम्ही एक गार्डनर दिसता, एक सक्सेस स्टोरी तुम्ही शेअर करपाक आवडटले तुमकां? अशें खंयचें झाड तुम्ही लायला आणि ते आज व्हडलें जालां अशें? तशें हांवें युट्यूबाचेर पळोवन वेजिटेबल्सची झाडां लायिल्लीं तातूंतली 2-3 आतां रोपटी आयल्यात सो ते पळोवन बरें दिसता। मॅम कितें स्पेसिफीक रिजन झाडां घेवपाची? हां, तुम्ही
आता मेरेन कितली झाडां लायिल्लीं आसा आनी कशी सक्सेस स्टोरी आसा तुमची? अशेंच तुम्ही कितली झाडां रोय खंयची खंयची लायला? फुलांची बी. तुमकां ह्या सद्याच्या सिट्युएशनान झाडां रोवप कितली म्हत्वाची दिसता? कसली झाडां घेतला? ते पणसाचे घेतला, पेरूचे घेतला, क्रिसमसचे घेतला आणि जांभळाचे घेतला. ह्या सद्याच्या सिट्युएशनान झाडां लावपाक कितले म्हत्वाचे दिसता? झाडां ही रिली इम्पॉर्टंट. की पयलें आसलें की आमचें गोंय जे कॉन्क्रीट लँड कशें कन्वर्ट जाता आनी खुबशे कन्स्ट्रक्शन्स येता, दोंगर बिंगर सगळे फातरले आसा, जमनी सगळे लोकांनी वेचले, शेतां उरयतले आसा. सो म्हाका दिसता जितल्या लोकां कडेन जागो आसा त्या लोकांनी सगळ्यांनी झाडां लावन एटलिस्ट जितले पर्यंत आपली प्रयत्न करून जितली ग्रिनरी जावं शकता तितली लोकांनी करची. आनी फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान बरें काम केल्लें आसा, जे 15 झाडां तो फ्री जा. सो लोकांक मागता सगळ्यांनी येवन झाडां घेवची आनी झाडां लावची. हां. I have taken certain plants, few plants. One is this lemongrass, which is good for cold, they say. And other two, no, actually I don't know the name, but I know the use of that. This is one I took. This plant, if you check it, this nowadays what happens? We have to drink hot water. So if you put that in that hot water and drink, it lot of bad bacteria are being. Okay. And this one is for brain immune system and brain empowerment, like improvement, tonic type for that. So you have given priority to take medicinal plant. Medicinal plants. Yes. Is there any specific reason to get medicinal plant? Is it due to corona you have taken only medicinal plant, or there is some Not other at all, reason? not at all. Not for corona as such, but it is also useful in these days also. Okay. But normally it is good for all time. What you have to say about the initiative taken by Forest Department? It's really good now what they have done. It is really a great job because we can grow many plants surrounding our house also. And as it is, there is no, first of all, there is no place. But if you try to improve this and grow plant, I think the environment also goes well. Okay, and these plants also are medicinal, which is also useful for our health. बरो एक टास्क घेतलेलो आसा की आमकां आमच्या गोंयकारांक जावं आमच्या युथांक फुडें सरपाक आनी तशेंच आमकां झाडांचो हो लाभ मेळपाक आनी लोकांनी आपल्या घराघरांनी व्हरून झाडां लावपाक. थँक्यू सो मच. Very sweet of them. They're giving us free. We look after the plants. Yes. People need oxygen nowadays. They'll be very helpful, and So greenery is very good for the very eyes. polluted place. Yeah. So we thought give And- back to nature. And greenery is very good.